कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण. सगळ्यांचा येवकार. आणि एकदा आम्ही या संदर्भात आजच्या प्रस्तावाच्या संदर्भात कितें घेतले आमचो टॉपिक कितें आसा? विघ्नहर्ता श्री गणेश. कोण विघ्न हरता? विघ्नहर्ता टॉपिक घेवपाचो मुख्य कारण म्हणल्यार चवथीचो सिजन चालू आसा आणि ह्या दिसांनी गणपतीचेर गणेशांचेर उलोवचे पेक्षा आनी कितें बरें टॉपिक. हो टायम सगळ्यांक सामको रायट टायम गणपतीचेर उलोवपाक. म्हणटूच आमी थोडेशे आमचे कडेन जाता पळय ते भाशेन उलोवया. आमचे कडेन म्हायती आसा, आमच्या वरिश्ठां कडसून जशें आमी आयकलां तशें हांव तुमच्या वांगडा शेअर करता. माझी नॉलेज आणि वरिश्ठां कडसून जें आयकलां पळय तें हांव तुमकां शेअर करता. आतां कितें आसा, ओवरऑल पळयलें जाल्यार आमी समाजान एक लोकांक टेन्शन म्हणून आसता. टेन्शन जाल्लें आसता सगळ्या लोकांक. कोण फॅमिलीन रावता तेंकाय टेन्शन, कोण फॅमिली भायर रावता पयस परदेशांत रावता तेंकाय टेन्शन, घरांतूय टेन्शन, घरा भायरूय टेन्शन, कामारूय टेन्शन, सगळ्याक टेन्शन. म्हणटकूच आता लोकांचे कितें आसता, मनस्थिती सगळ्यांची बरी आसना. म्हणजे आदल्या भाशेन तरी ना. कित्याक आदी लोक कितें आसताले, खाताले पिताले म्हणजे अशें वायट कितें पिवप न्हू, म्हणजे पोटभर खाताले, जेवण खावन सुखी आसताले. कितें करताले लोक? शेत करताले, काम करताले दीसभर, सांजचे उठून देवाची कथा आयकताले, किर्तन करताले, बरें बरें उलयताले. आनी आदी कितें आसलें, आठवड्याच्या आठवड्याक, म्हयन्याच्या म्हयन्याक म्हटल्यार जाता एक एक सण येतालो. आनी आतांय आसात ते सण, सगळे पंचांगांचेर आसा आमच्या. आतां आमी साजर कमी करतात लोक, कित्याक लोकां कडेन टायम ना. बाकीच्या सगळ्या कामाक लोकांक टायम आसा, पूण हे सण साजर करपाक लोकां कडेन टायम ना. आदी कितें आसलें, लोक सण साजर करताले, खुशी आसताले, बरें खाताले जेवण, सात्वीक जेवण जेयताले आनी बरे कपडे घालताले. कपडे म्हणजे नवीनच घालूंक जाय अशें कांय ना. कित्याक कपडे साफ कपडे घातले की जाले. आनी पर्यावरणूय बरें आसतालें. कित्याक असलो फोग मारप आनी धुंवर करप आनी पोल्युशन असले कमी आसले, खूब कमी आसले. पोल्युशन म्हणटा तें खूब कमी आसलें. आनी सगळे उमेदीन आसताले. कित्याक सगळ्यांची उमेद कितें आसताली, आपणाक भगवंताच्या देवळांत जावं भगवंताच्या सेवकांची सेवा करपाक, जावं भगवंताच्या नांवाचें किर्तन करपाक, जप करपाक, कथा आयकपाक ही लोकांक उत्साह आसतालो. पूण आतां परिस्थिती सगळी वेगळी जाल्ली आसा. कित्याक लोक आतां सगळे लोक मॉडर्न जाल्ले आसा, आधुनीक जाल्ले आसा. आनी मॉडर्न लोक आसा, आमी मॉडर्न म्हणटा, समाज सगळो मॉडर्न जाला. आदल्या भाशेन कांय उरोंक ना आतां. म्हणटकूच आतांच्या टायमार लोकांक टायम ना. कित्याक ते म्हणटात आमकां सगळें टीव्हीन मेळटा, बुकांचेर मेळटा आनी इंटरनेटाचेर मेळटा. म्हणटकूच आमकां सगळे भगवंताची कथा आयकपाक वचपाची गरज ना. खास करून हे आतां कलियुगाचो धर्म, कलियुगान गती अशी जाल्ली आसा. म्हटल्यार आमी म्हणटात कितें, आदी लोक आसले पळय ते खूब बॅकवर्ड आसले, फाटीं उरलेले, पूण परते ते आदी लोक आसले पळय ते आपणाचो जिवनाचो संपूर्ण उपयोग करताले भगवत कथा आयकपाक, भगवंताचें नामस्मरण करपाक, कथा किर्तन जप सेवा हे सगळें करपाक लोक टायम काडटाले, आसतालो तेंचे कडेन. पूण आतां आमी म्हणटा आमी आधुनीक जाल्या, आमचे कडेन टायम ना, आमकां सामकें शॉर्ट जाला टायम. म्हटल्यार आदले लोक जशे वागताले ते आतां तशेंच वागना. आदल्या लोकां कडेन टायम आसतालो सगळें करपाक, भगवंताचें किर्तन आयकपाक, कथा करपाक सगळें. आनी वयल्यान खोशी नासताले. तांकां सायकियाट्रीक प्रॉब्लेम म्हणून नासले. सायकियाट्रीक म्हणजे कितें, जे टेन्शन आसता तकलेर, तेंचें टेन्शन आसता, कामाचें टेन्शन आसता, भुरग्यांचें टेन्शन आसता, फाल्यां कितें जातलें, फाल्यां कितें, फाल्यां हे टेन्शनान लोक आतां जगतात. आदी लोक तशें आसनासले. आदी लोकांचो फवार्थ आसतालो भगवंताचेर, फाल्यां कोणी पळयला, फाल्यां भगवंत करतलो कितें करूंक जाय पळय ते भगवंताचेर विश्वास आसतालो. पूण आतांच्या लोकांचो भगवंताचेर विश्वास ना. आतांचे लोक समजता आपुणूच करता म्हणून सगळें. भगवंताचेर विश्वासच ना. भगवंताक सेकंडरी दवरलेलो आसता, पूण तांकां दाखोवपाक जाय आसता कितें आपूण भगवंताचे खूब व्हडले भक्त. म्हणटकूच ते पयशे अशे मोडटात, फक्त दिसता पळय तशें.
चार लोक आपणाक एप्रिशिएट करता, आपणाचे पयशे आपण दान केला इतले म्हणटून तांकां व्हडलो पोस्टर जाय, व्हडलो बोर्ड जाय, व्हडले अनाउन्समेंट जाय. तांकां अशें न्हू की ते भगवंताक खबर आसा आपण बाबा दान केला ते भगवंताक खबर आसा, म्हाका आनी लोकांक एडवर्टायज करपाची गरज ना अशें न्हू, पूण तांकां चार लोकांक दाखोवपाक जाय. मनीस आतां इतलो सेल्फीश जाल्लो आसा तो फक्त आपणाच्या नांवाक लागून आनी वर जाय आपणाक म्हणून करता. ताका भितरल्यान आपणाक बाबा खरेंच भगवंताचे कार्य आपणाचे मेहनत केल्ले पयशे चार पयशे लागूंक जाय अशें तांचे एटिट्यूड आसना. एटिट्यूड फक्त कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. तेणी इतले पयशे दिले हांव इतले दितलो, तेणी इतले तांदूळ दिले हांव इतले तांदूळ दितलो, म्हणजे कॉम्पिटिशन जाल्लें आसा. म्हटल्यार सांगपाचें म्हटल्यार आदले लोक आमच्या पेक्षा खूब बरे जगताले, खोशयेन जगताले, म्हयन्याच्या म्हयन्याक आठवड्याच्या आठवड्याक सण साजरा करताले आनी तांकां असले सायकियाट्रीक प्रॉब्लम हे ते टेन्शन हे ते कांय नासलें, कित्याक तांचो विश्वास आसलो भगवंताचेर. जशें भगवंतान पोट दिलां आमकां तशें भगवंत खंयच्यान तरी घासूय दितलो आमकां, इतलो तांचो भगवंताचेर विश्वास आसलो. जशें आमी आतां वेस्टर्न कल्चर म्हणजे जे फॉरेनर जशे जगूंक सोदता वेस्टाक, अमेरिकेक, लंडनाक, तशें आमी आतां तांकां फॉलो करूंक लागल्यात स्लोली. आनी आतां इतलें जाल्लें आसा लोक आतां लग्न वचून जावपाचें लोकांनी कमी करूंक लागल्यात. आतां मेट्रोपॉलिटन सिटीन तुमी वयशात जाल्यार लोक कमी आमकां म्हणटा पयलीं कशें एकामेक सजमान घेवपाक जाय, बायलेक चेडवाक सजमान घेवपाक जाय, चल्याक चलयेक सजमान घेवपाक जाय. आनी आतां नवो कॉन्सेप्ट हें जाला, स्प्रेड जाला मार्केटान की आतां लिव्हिंग रिलेशन्स बी जाला. म्हणजे हे आतां आदी असलें खंयचो फक्त वेस्टाक असलें, म्हणजे आमचे लोक आतां अशे जाले आनी आमची जी संस्कृती आसा ती लोक दिसान दीस विसरूंक लागल्या. म्हणटकूच सांगपाचें म्हटल्यार आमचे कडेन सगळें आसा, आमचे कडेन पुराणां, गीता, भागवतम, चैतन्य चरितामृत सगळें आसा, म्हटल्यार आमच्या लोकांक तेजो व्हॅल्यू खबर ना. हे सगळे भायले लोक आतां आमची शास्त्रां शिकपाक लागल्या आनी आमचे लोक तेंची लायफस्टायल जगपाक लागल्या. म्हणटकूच आमी आतां कित्याक कशें आसतलें, आतां पळय जन्माष्टमी साजरा जाली, मागीर चतुर्थी येता, मागीर राधाअष्टमी येता, मागीर नवरात्री येता, हे सगळे सण चालूच असतात, दसरो नवरात्री चालूच असता. आमकां फक्त आमी बिजी दवरपाक, कितें करपाक, त्या निमतान आमी भगवंताची कथा आयकपाक, कीर्तन करपाक, भगवंताच्या सेवकांची सेवा करपाक. म्हणटकूच आमी हो आमचे कडेन थोडो टायम आसा जिवनान, हो आमी वाया घालूंक जायना. हो आमकां थोडो टायम मेळ्ळा पळय, आमकां दिसता आमचे कडेन खूब दीस आसा कशें जिवनान, पूण आमचे कडेन चड दीस ना. आतां तुमकां सांगचें म्हटल्यार काल पयर एक आमच्या वाटेन एक एक्सिडेंट जालो. एकलो भुरगो आसलो, क्रिश्चन भुरगो, तेजें नांव क्लेरन्स डिसूजा. फक्त 41 वर्सांचो भुरगो, म्हाज्या पेक्षा खूब ल्हान. म्हणटकूच तो एक्सपर्ट स्विमर आनी डायव्हर, उदकान वचून काम करतालो, बोटींच्या बी रिगाचेर बी कामाक आसलो तो. ते दिसा पणजे गेल्लो तो, पणजे तो रॉयल कॅझिनो कितें तरी, रॉयल डॅडी बिग डॅडी कितें तरी कॅझिनो आसा तितून काम करतालो तो डायव्हिंगाचे आनी तेंचे मेंटेनन्स, CPS बोटी आसता पळय तेजे मेंटेनन्स करतालो तो. म्हणटकूच तो गेल्लो उदकान पोंदाक आनी सुमार एक वरा वयर उरलो तो भितर. म्हटल्यार रिस्पॉन्ड करतालो तो 5-5 मिनटांनी, तांकां तेंचे सिग्नल दिवप आसता एकामेकांक. मागीर मदींच ताका एटॅक येयलो, कितें जालो हांव नकळो. पोस्ट मॉर्टमान सांगतात ते ड्रावनींग म्हणून, बुडोन गेलो. हांव एक्झॅक्टली नकळो, अशें म्हणटात ते ड्रावनींग, पूण अशें सांगपाचें म्हटल्यार मेलो तो. एक्सपर्ट स्विमर आनी डायव्हिंग करपाक अंडर वॉटर गेलो. आतां तुमी सांगा म्हाका, 41 वर्सां ताका कितें गॅरंटी आसा? आतां सदां दिसतालो म्हाका आमच्या फुडल्या वाड्या वयलो तो, सड्या वयलो, कितें गॅरंटी आसा? म्हाज्या पेक्षा भुरगो आसता खंय, तो बरो शिकलेलो भुरगो, टक करून गेलो. म्हणटकूच गॅरंटी कोणाचीच ना. आमी म्हणटा आमकां जावचें ना, आमचो टायम येवचो ना तसो, दुसऱ्यांक ताका जाला तें कोणाकूच सांगूंक जायना, कोणूच सांगूंक शकना आमचो टायम केन्ना येतलो लास्ट. ताका पासून खंय चिंतलेलें आसतलें. आपूण डायव्हिंगाक भितर गेलो, उदकान ऑक्सिजन बी सगळें घेवन गेल्लो तो. आतां कितें एक्झॅक्टली कितें जालां तें न्हू, पूण तेंच्यानी पोस्ट मॉर्टमान सांगलें ड्रावनींग म्हणून. म्हटल्यार अशें जिवनाचो कांयच भरोसो ना, कोण केन्ना वयतलो आनी कोण कितले टायम आसतलो ह्या संवसारान पळय तो. आमी एक क्षण आमचो आसा पळय तो सामको पूर्ण उपयोग करपाक जाय. कित्याक आमकां हें जिवन, हांव तुमकां सदांच सांगता, अशेंच मेळोंक ना. आमी खूब त्रास काडल्या हें जिवन मेळपाक, खंयचें जिवन, मनुश्याचें जिवन मेळपाक. ह्या जिवनाचो पूर्ण फायदो करून काडूंक जाय आमी. कित्याक भक्ती करपाक,
कृष्णाची भक्ती करपाक. आणि आमकां पळयात आतां निकते फक्त कलियूग स्टार्ट जाला, जरी तर आमी रावतले फाल्यां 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 करून खूब खूब डिस्ट्रॅक्शन आनी खूब जावपाचें आसा. आनी फाल्यां म्हणून ना, आयज कितें आसा पळय तेंच, तितूनच आमी बेस्ट यूज करून आमी भगवत धामाक वचपाक जाय. स्वर्गाक आनी वचपाचें आमी चिंतपाचें न्हू, आमकां डायरेक्ट भगवत धामाक वचपाक जाय. म्हणटकूच आमी जाता तितलें भगवंताची कथा आयकपाक जाय, टायम काडून भगवंताचें कीर्तन करपाक जाय, जप करपाक जाय. आतां जशें आमी टायम कलियूग चडटा चडटा आमचें सेलिब्रेशन सण साजरा करपाची कमी जाल्ली आसा. सगळे सण पंचांगाचेर आसता पूण आमी खंय साजरा करता सगळे. पूण आदीं लोक सगळे साजरा करताले सण, डेली कीर्तन तरी करताले सांजचे एकठांय जावन. म्हणल्यार आमी ते दिसान दीस कमी जाला. म्हणटकूच सांगपाचें म्हणल्यार आमचो टॉपीक आसा श्री गणेशांचेर उलोवपाचो. म्हणल्यार आमी मातशें भायर पावतात. हे पासून इम्पॉर्टंट. जेन्ना आमी पळयता आतां समाजान अशें जाल्लें आसा की एकामेकाच्या धर्मांक कमी लेखतात. आतां सनातन धर्मान अशें आसा आमी केन्नाच कोणाच्या दुसऱ्याच्या धर्मांक कमी लेखिनात. पूण दुसऱ्या धर्माचे लोक आसा पळय ते म्हणटात ते दुसऱ्या धर्मांक नांव घेयना, पूण ते दुसऱ्या हिंदू रिलिजनाक सतत म्हणटात ते सारकें न्हू. कितें कितें म्हणटात ते कितले वायट वायट म्हणटात. पूण ते हे सगळ्या देवळान जाल्यार वचून उलोवपाचें न्हू. म्हणटात तुमकां खबर आसतली. म्हटल्यार असल्या लोकांचेर आमी चड इम्पॉर्टन्स दिवंक फावना. लोक कितें कितें उलयता, तोंड आसता न्हू, जीब आसता ताका आडना. ते दुसऱ्यांचे सदांच वायट म्हणप आसता आनी आपलें तेच बरें. पूण आमकां सनातन धर्मान आमी केन्नाच कोणाचें वायट म्हणिनात आनी कोणाची टिकाय करिनात. कित्याक सनातन धर्म आसा पळय हो सगळ्यान पयलो. हेज्या पासूनच लोक सगळे स्टार्ट जाला, सगळे धर्म स्टार्ट जाल्या आनी लोक आतां सनातन धर्माक कमी करूंक सोदतात. आतां गणपती जे आसा श्री गणेश तेंचे अवतरण कशें जालें हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा काय ना. म्हणून तेजेर बेजीक आसा पळय तेजेर वचचें नाका. मातशें आउट ऑफ ट्रॅक, मातशें आनीक मातशें डीप आनी अशी खोलायेन वचचें आमी. आतां सांगपाचें म्हणल्यार आमी प्रसाद दिता. प्रसाद आमचे लोक आसा पळय, आमचे भाव, आमचे लोक आसा हिंदू धर्माचे, ते त्या प्रसादाचं महत्व खबर ना. पूण हे जे हिंदूज आसा, नॉन हिंदूज म्हणजे बाकीच्या धर्माचे लोक, ते केन्नाच तुजे प्रसाद आसा, देवळांतलो प्रसाद आसा जाल्यार ताका हात बसून लावचे ना. कित्याक तेंकां खबर आसा ते पावर शक्ती त्या प्रसादाची. कित्याक तो देवाक दाखयल्लो आसा प्रसाद, तेका शक्ती आसा प्रसादाक. पूण आमच्या लोकांक कितें व्हॅल्यू ना, खबर ना. प्रसाद बसून म्हणटात ते इतले आमचे कडेन सगळी आसतना आमी दुसऱ्यांचे बरें म्हणटात. वेस्टर्न कितें जाता पळय ते बरें म्हणटात. आमी आतां इस्कॉनान कितें करतात, चडशे देवता आसता पळय तांकां सुबेज फोकस करिनात. कित्याक आमी सगळे मानतात, सगळ्या देवतांक मानतात, पूण आमचो फोकस एकल्या कडेन हेचेरूच आसता, श्री कृष्णाचेर. कित्याक तो श्री कृष्ण श्रीराम परमेश्वर म्हणजे सुप्रीम पर्सनॅलिटी ऑफ गॉडहेड. तेज्या पासून सगळे अवतारी तेज्या पासून अवतार तयार जाल्या. अवतारी आणि अवतार तेज्या पासून तयार सगळे जातात. तेका आमी डायरेक्ट म्हणजे अशें म्हटल्यार जाता, एक झाड आसता, त्या झाडाच्या आमी खांदयांक उदक घालिना, आमी तेज्या पाळांक उदक घालता. त्या पाळांक उदक घातलें की ते सगळ्या झाडांक खांदयांक पावता. म्हणटकूच अशें न्हू, खंयचेच हितून हांव म्हणिना की देवता आसा पळय ते लेस इम्पॉर्टंट, देवताय तितलेच इम्पॉर्टंट. म्हणटकूच आमकां खरें कळपाक जाय देवताचो स्तोत्र कितें पळय तो, देवतांक सगळ्यांक तयार कोणी केल्या आनी हे सगळें आमकां जाणा जावपाक जाय. म्हणून आमी डायरेक्ट कृष्णा कडेन फूल सरेंडर केल्लें आसा, समर्पण केल्लें आसा. आतां आमी गणपती जे आसा तेंचेर थोडे उलोवपाचो प्रयत्न करया. तेंचे अवतरण कित्याक लागून जालें, तेंचो ह्या संवसारान तेंचे कितें करपाक आयिल्ले ते संवसारान आनी कितें करतात ते. आयिल्ले म्हणजे आसात ते, करतात ते. जशें जाता तितलें कवर करया आमी. आतां जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा गणपती जे आसा पळय तेंचें अवतरण कशें जाल्लें. कशें पार्वती देवीन आपणाच्या आंगा वयलो हे काडलेलो आनी ताका मुर्ती तयार केल्ली आनी ते सगळ्यांक खबर आसा आमकां. मागीर शिव शंकर येता, तांकां खबर आसा ना तो आपणाचो पार्वतीन ते केला म्हणून ताका पार्वती पासूनच जाला म्हणून तो, आनी तो तेजी गमटी उडयता. हे सगळें आमकां खबर आसा. आमकां
कित्याक खबर ना पळय तेजेर आमी मातशें उलोवया. आनी हें हांव तुमकां सांगता पळय हें शास्त्राचेरूच आमकां सांगता खंयचे खंयचे रेफरन्स पळय ते. म्हणटकूच गणपती जे आसा, गणपती ते जाले मागीर गणेश म्हणजे आमी आतां हें आमी सगळ्यांनी आयकून आयल्या. म्हणटकूच अशें जाल्लें थोडो टायम पयलो, आतां हो थोडो टायम पयलो म्हणजे थोडे वर्सां बी न्हू, तुमकां सांगता हांव हें युगां पयलीं, युगांच्या फुडें. तर कितें जालें आनी कशें अवतरण जाल्लें गणपतीचें पळय तें. आतां तुमी सांगा म्हाका देवता कितले आसा ह्या संवसारांत? 33 कोटी देवता आसा. आतां ह्या 33 कोटी देवता आसा पळय तिच्या भितर एक 5 देवता सामके प्रमुख अशे आसा. प्रिमिनरी म्हणजे सारखे मेन इम्पॉर्टंट, म्हणजे तेंच्या पासून मागीर फुडें स्टार्ट जाता गणना. म्हणजे ते कोण? ब्रह्मा, विष्णू, महेश, दुर्गा माता आनी गणपती. हे सामके प्रमुख. हे जे आसा पळय ब्रह्मा, विष्णू, महेश, दुर्गा माता आनी गणेश हे सामके प्रमुख. आनी हेच्या फुडें बाकीचे सगळे देवता येता ते हेंच्या खाली, हेंच्या सकयल. एकदां अशें जाता शिवजीचें लग्न जाता कोणा कडेन? आमकां खबर आसा पार्वती कडेन. पार्वती माता जी आसता पळय ती हिमालय आसा पळय, राजा हिमालय तेजी चली. तेच्या पयलीं सती कडेन लग्न जाता. सती तीच अवतार घेता आनी पार्वती म्हणून येता. सती आसता पळय तीच अवतार घेता आनी पार्वती म्हणून येता. आनी हे सगळें बरयल्लें आसा सगळें भागवतमान. भागवतम जो आसा तितून 5व्या कॅन्टोन हे सगळें इन डिटेल सगळें बरयल्लें आसा. आमी डिटेल वचचे नाका. आनी जशें पार्वती कडेन लग्न जाल्या उपरांत शिवजी आसता पळय ते आपणाचें घर सांबाळटा, म्हणजे तो आपणाच्या हितून बिजी आसा. पूण ह्या टायमार कितें जाता, जे असुर असतात पळय असुर ते क्लेश तयार करता सगळ्याक, देवाक आनी कोण भक्त आसता तेंकां. असुरांचें म्हणून ते कामूच सगळ्यांक त्रास करपाचें. म्हणून हें चालू जाता. जशें सदांच देवांचेर जेन्ना संकट येता ते महादेवा कडेन चालले, कित्याक महादेव तांकां रोखडेच सोल्युशन दिता. कितें जालें जाल्यार असल्या कोणाक दुश्ट कोण वयर सरोंक लागले जाल्यार तांकां मारून कशें उडोवपाचें, कितें करपाचें तें महादेव पळयता. म्हणून ते महादेवा कडेन चालले. महादेव कितें म्हणटा, तुमकां म्हणटा सगळे फावटी आपुणूच कसो आपुणूच कसो येतलो, आपूण तुमकां एक काम करता म्हणटा. कित्याक महादेवाक आपणाची भक्ती करपाची आसता, ताका मेडिटेशन करपाचें आसता. त्यो वर्सांची वर्सां हजारांनी वर्सां असोच मेडिटेशनूच करता एके कडेन बसून. म्हणटच तो म्हणटा कितें, आपूण तुमकां एक आपणाची शक्ती दिता म्हणटा. शक्ती दिता, ही शक्ती तुमी व्हरात, ही शक्ती तुमचें काम करतली. आनी आपणाचे महादेव जे आसा पळय आपणाचें वीर्य आसता पळय तें काडून दिता तांकां. आनी त्या विर्या पासून कोण तयार जाता? कार्तिकेय तयार जाता. आनी कार्तिकेय तयार जाता आनी कार्तिके कडेन फूल पावर आसता. शिवजीचो फूल पावर शक्ती आसता तेजे कडेन. म्हणटूच तो सगळ्या लोकांनी वचोन सगळे राक्षस असुर कोण कोण खंय त्रास करता पळय तांकां मारता. आनी लोक कितले आसा? 7 लोक आसा. सकयल 7 लोक आसा आनी वयर 7 लोक म्हणजे 14 लोक जाले. सगळ्या लोकांनी मावता. म्हणटकूच तो चडसो वैकुंठाक आसात ना कसो, तो असो भायरूच आपल्या कामाक. जे बापूय करतालो तो करता. म्हणटकूच पार्वती माता कितें म्हणटा शिवशंकराक, पळय म्हणटा आपणाक म्हणटा पार्वती माता ताका प्रेम खूब करता आपलो भुरगो म्हणून. म्हटल्यार खरो भुरगो आसता तो शिवजी पासूनच तयार जाल्लो आसता तो. म्हणटकूच पार्वती माता म्हणटा आपणाचो पासून तयार जाल्लो एक भुरगो जाय आपणाक म्हणटा. हो म्हणटा तो आपूण ताका प्रेम करता पूण तो आसाच ना हांगासर. आपणाचो खास भुरगो जाय आपणा पासून. म्हणटकूच शिवजी ताका कितें सांगता, तूं म्हणटा कृष्णाची भक्ती कर म्हणटा, कृष्णाचो तप कर म्हणटा. तप. आनी हे तप इजी तप आसना, खर तप आसता. आनी आपणाक म्हणटा एक सारको शक्तिशाली भुरगो जाय म्हणटा. म्हणटकूच तो म्हणटा तप कर. तर माता कितें म्हणटा, पार्वती माता पूण तप करता, तपश्चर्या करता माता. आनी नारद मुनी येता शिवजी कडेन सांगता तुवें म्हणटा असलो तप म्हणटा इतलो खर कठीण तप म्हणटा तुवें पार्वती मातेक करपाक लायला काय म्हणटा. हो म्हणटा सामको कठीण तप. पूण तरी आसतना माता करता तप, तो सक्सेसफूल जाता. आनी श्री कृष्ण तेंच्या फुड्यान प्रकट जाता आनी म्हणटा तुमकां कितें वर जाय. तर पार्वती माता डायरेक्ट सांगता आपणाक म्हणटा तुज्या सारको शक्तिशाली पुत्र जाय म्हणटा. कोणाक सांगता? कृष्णाक सांगता. म्हणटकूच
कृष्ण म्हणटा तथास्तु, तथास्तु म्हणटा. तथास्तु म्हटल्या म्हणटकूच आतां भुरगो कितें जमडलो त्या भाशेन न्हू. आतां कृष्णाहून आनी शक्तिशाली कोण आसा संवसारांत? कृष्णाहून आनी कोण शक्तिशाली ना संवसारांत. तोच अवतारी, तेज्या पासूनच सगळे अवतार येता. म्हणटकूच आतां तेणी वचन तर दिलां की आतां तुका आपूण भुरगो दिता म्हणून, तुजो शक्तिशाली भुरगो मेळटलो तुका, जातलो म्हणून तुका. म्हणटूच कितें जाता, एकदां पार्वती मातेक पार्वतीच्या मातेच्या घर आसता पळय तेच्या दारार कोण मारता, ती भायर वता दार उक्तें करपाक, पूण कोण ना. मागीर ती भितर येता. भितर येयल्या जाल्यार तिका आकाशवाणी जाता की तुज्या बेडरुमान वच, तुजो कूड आसा पळय तितून वच, तुजो एक भुरगो आसतलो. तो तुजो भुरगो वच जाल्यार भितर एक सुंदर ल्हान भुरगो आसता, सुंदर ल्हान भुरगो आसता. तो भुरगो ती घेता आनी त्या भुरग्याक नांव दवरता गणपती. कित्याक तो भुरगो आनी कोण आसना, कृष्णच आसता. कृष्णा पासूनच तो भुरगो येता. आमी कितें आसता, नॉर्मली कितें आसता, आवयक त्रास जाता, भुरगो जाता पळय तेन्ना त्रास जाता. पूण जेन्ना देवांचे अवतरण जाता ह्या संवसारांत पळय तेंचे वेगळ्या स्टायलीन जाता. ते त्रास दिवपाक जायना आवयक आपणाच्या आनंद दिवपाक प्रगट जातात ते. कित्याक ते आवयन इतलो तप केल्लो आसता, आपणाक तो भुरगो जाय म्हणून. तो भुरगो कृष्ण स्वता आवयक आपणाच्या खोशी भोगपाक जाय म्हणून प्रगट जाल्ले आसता. आतां तुका सांगलें युग. आतां ही कितें आसा, ही आमी कथा केन्ना आयकूंक ना. ही कथा आसा आनी पयलीं सांगल्या तूं कथा चिकल घालून आंगा वयल्या हे काडून जाल्लो पळय जालो. पूण हितून कितें आसा न्हू, हितून डिफरन्स आसता. कितें मनुवंतरांचे डिफरंट मनुवंतर म्हूण आसतात. मनुवंतर म्हणजे कितें, एक युग आसा पळय ताका चार एक युग सायकल आसता पळय ताका 4 युग आसता. सतयुग, त्रेतायुग, द्वापार युग आनी कलियुग. ताका म्हणटा एक युग सायकल. असल्यो 71 युग सायकल असल्यो जाल्यो न्हू, 71 जाल्यो न्हू. म्हणटकूच जाता एक मनुवंतर. असली मनुवंतरां आतां खंयचे मनुवंतर चलता? आतां मनुवंतर चलता 27 मनुवंतर. आतां आमी 27 मनुवंतरान आसा. टोटल कितली जाता? 71 मनुवंतर जाली काय ना, मागीर महाप्रलय येता. महाप्रलय म्हणजे कितें बेश्टो सादो प्रलय न्हू. असले आमचे हजारांनी करोडट्यांनी संवसार आसा. ते सगळे महाविष्णू, करुणदक्षाय विष्णू आसता पळय, तो जेन्ना श्वास आपणाचो भितर घेतलो तेन्ना हे सगळे आसा तितले संवसार तेज्या आंगान चल्ले भितर चल्ले. जेन्ना तो श्वास सोडटा तेन्ना हे सगळे संवसार परतून तेज्या आंगांच्यान भायर सरता. हो म्हणटालो महाप्रलय जाता पळय तो, हो 71 युग सायकल जाल्या उपरांत जाता. आनी आतां चलता फक्त 27th युग सायकल. म्हणून सांगपाचें म्हटल्यार इन डेप्थ खूब नॉलेज आसा. इन डेप्थ म्हणजे आमी फक्त आमच्या 4 युगांनीच भितर आसा. असली युग सांगता तुमकां. हे सगळें खंय बरयलां तें सांगता. आतां कितें आसा, ह्या जल्मान आमचे कडेन कितें आसा, कितलो टायम आसा पळय, ह्या जल्मान आमी आमचो टायम यूज करून आमकां ह्या संवसारांच्यान भायर वचपाक जाय. खंय वचपाक जाय? वैकुंठाक वचपाक जाय. जशी दुसरी युगां येता पळय तसो देव प्रगट जाता. त्या युगा प्रमाणे त्या गरज कितें आसा त्या युगान ते काम कार्य करपाक आमकां फक्त आतां ह्या युगांनी ह्या 4 युगांक देव कशे प्रसन्न प्रगट जाल्या पळय तेच खबर आसा. पूण अशी आनी खूब युगां आसा. आतां हे हांव तुमकां चडशे रेफरन्स हे आसा, हे ब्रह्मा विवर्त पुराणान हे सगळे डिटेल्स दिल्ले आसा, तेच रेफरन्स तुमकां हांव दिता. म्हणटकूच हे सगळे नॉर्मल लोक चडशे उलयना, कित्याक लोकांक ही म्हायती ना. ही इन डेप्थ भितरल्यो खबरो म्हणजे ह्यो आतांच्या ह्या 4 युगांतले न्हू, हे तेज्या पयलींचे. आतां सांगपाचें म्हटल्यार आमी प्रल्हाद महाराज जाणा. प्रल्हाद महाराज एक व्हडलो भक्त. कोणाचो? विष्णूचो. प्रल्हाद महाराज जल्माक येयले पळय, तेजे आदल्या जल्मान ते कोण आसले ते कोणाक खबर आसा. पूण हे ब्रह्म विवर्त पुराणान हे सगळे डिटेल्स बरयल्ले आसा. तो तेज्या पयलीं कोण आसलो? तो एक डाकू आसलो. डॅकॉयट म्हणजे लोकांक आतां हो रत्नाकर कसो आसलो,
तो जालो वाल्मिकी ऋषी, तो डाकू आसलो पयलीं, तसो वय तसोच डाकू आसलो. पूण एक रातीक तो विष्णूच्या देवळान वयता आनी तेज्या देवळान तो सारण मारता आनी पुण्य कमयता. ताका त्या प्रमाणे ताका फुडलो जल्म मेळटा. तो पोर्तुगीज डाकू म्हणूनच जल्माक येना, पूण तेणी पुण्य कमयल्लें आसता. नोईंगली अननोईंगली तेणी सेवा केल्ली आसता देवळान. अशें आसा. आमी अशें चिंतूंक जायना की ह्या जल्मान कोण बरोच अंबानी जाला म्हणजे तो लास्ट जल्मान कितें आसलो तो तुका खबर ना, म्हाकाय खबर ना. तेंची कर्म असतात, आदल्या जल्माची कर्म असतात, ती तुका सोडिना. तुजी आदल्या जल्माची कर्म तुका दफन आसता. म्हणटकूच तुवें ह्या जल्मांसून जी जल्माची सायकल आसा पळय, जीवन मरण जगप मरप हितूनसून भायर सरोन सदा सर्वकाळ भगवंता कडेन लीन जावपाक जाय. खंय वचोन वैकुंठाक वचोन आनी खंयच न्हू. म्हणटकूच तूं खंयसरूय गेले, हे आतां 7 लोक आसा सकयल, 7 लोक आसा वयर, ह्या खंयच्याय लोकान गेले जाल्यार तुका ब्रह्म लोकान नसून गेले जाल्यार परतून मरण आसा. कित्याक स्वता ब्रह्माकूय जीवन आसा ताका. म्हणटकूच आमकां ह्या खंयच्याच काय लोकांक वचपाचें चिंतपाक नाका. आमकां फक्त डायरेक्ट वचपाक जाय खंय वैकुंठाक. आतां ब्रह्मवर्त पुराणान अशें हाडटा, तेजो जेन्ना तकली कातरलेली, एक्च्युअल तकली कातरलेली कोणाची, गणपतीची, ती कोणी कातरलेली? आमी जाणाता महादेवान कातरलेली म्हणून, त्रिशूळ मारून. महादेव बापूय आपल्या चेड्याक असो करतलो, गमटी कापतलो बापूय आपले. आता तूं म्हणटा लोक म्हणटा कितें महादेवाक खबर ना. महादेव ताका खबर ना तो आपणाचो भुरगो म्हणून, अशें जावंक शकता? क्वेश्चन विचारपाक खूब आसा आमचे कडेन, पूण आमची जिबेक आड ना. हे सगळे घडोवंक शकता आनी सगळे घडोवंक शकना. आमचे कडेन आसा ती लिमिटेड तकली, आमची लिमिटेड तकली. आमी हे नाका जाल्ले क्वेश्चन विचारतात. म्हणटकूच सांगपाचें म्हटल्यार ताका हे आतां ब्रह्मविवर्त पुराण जें आसा पळय तितून बरयल्लें आसा, एका मारलेली तकली तेजी कापलेली शनिदेवान. गणपतीची तकली कापलेली कोणी? शनिदेवान. म्हटल्यार कापलेली म्हणजे हत्यार मारून न्हू, तेजी नजरेन. तेजी नजर तितली खर आसता, नजर पावरफुल आसता. आतां कितें आसा, जेन्ना गणपती मनमंदिर प्रकट जाले तेन्ना सगळे देवता येता ताका आशिर्वाद दिवपाक. म्हणटकूच शनिदेवूय येता थंयसर, पूण शनिदेव गणपतीक तोंडाक पळयना. तेच जाण आपूण कोणाचेर नजर घालीत जाल्यार तेजें बरें जावचें ना. म्हणटकूच तो नजर घालिना गणपतीचेर. पार्वती माता म्हणटा आपणाक तूं येवन म्हणटा आपणाच्या चेड्याच्या फुडल्यान येवन ताका आशिर्वाद दिना काय म्हणटा. तो म्हणटा आपणाक ताका पळोवपाक नाका म्हणटा. ती म्हणटा काय तूं भिवनाका म्हणटा, तूं पळय ताका काय जायना म्हणटा, तूं आशिर्वाद दी तुजो म्हणटा. पूण शनिदेव जाणा आपणाचेर कितली शक्ती आसा पळय ती. तो तेजेर नजर घालता, गमटी तेजी कापता. कोणाची? गणपतीची. म्हणटकूच ती मागीर अपसेट जाता, बोबाळ जाता. आनी ही गणपतीची तकली खंय वयता कृष्णा कडेन. आनी कृष्णाच्या भितर समाज जाता. आनी कृष्णात हाडून हत्याची तकली हाडून गणपतीक लायता. ती आतां इन डेप्थ वचचें नाका. सांगपाचें म्हटल्यार अशें युगा अशें मन्वंतरान डिफरंट स्टोरीज आसा. म्हणजे आमी आमचे 3 युग आसा पळय, 4 युग आसा पळय, तितूंतल्याच घेवन आसता. पूण हेच्या भितरूय आनी डीप आनी खूब आसा म्हायती, आनी खूब म्हायती आसा. आनी हें सगळें बरयल्लें आसा ब्रह्मविवर्त पुराणांत. आमी आतां फुडें वचच्या. आतां गणपतीचें वाहन कितें? गणपतीचो वाहन कितें? गणपतीचो वाहन मुशक म्हणजे उंदीर. उंदीर वाहन तेजो. उंदीर तांकां वाहन कसो मेळ्ळो तेज्या पयलीं आमकां चडशा लोकांक खबर ना. तेज्या पयलीं वाहन आसलें मोर. गणपतीचो मोर आसलो. तो मोरूय तेणी मागीर तो काडून आपल्या भावाक दिलो. कोणाक? कार्तिकेक दिलो आपल्याचो. तो पयलीं मोर आसलो तेजो वाहन. ती डिफरंट स्टोरी आतां. म्हणटकूच आमी मुशकाचेर उलोवया. आतां मुशक आसा पळय तेंचे 2 वर्जन आसा. दोन स्टोरी आसा तेज्यो. कशें तेंचे हें जालें पळय ते, कशें कनेक्ट जाले ते गणपती कडेन पयशे. 2 भाशेनी. एक तर आसा अशें, मुशक जे आसा पळय ते एक असुर आसले आदल्या जल्मान. असुर. आनी ते कितें करताले, तेंचें नांव आसलें गजमुखासूर. गजमुखासूर ते म्हणून नांव आसलें तेंचें. आनी असुर आसले ते. आनी ते सगळ्यांक पिडापीड करताले. तो ऑब्वियसली देवाक कितें त्रास बी जावंक लागले म्हणून ते गणपती कडेन हेजे कडेन चालले, शिवजी कडेन चालले. शिवजी कितें म्हणटा गणपतीक, चल तूं वच आनी पळय म्हणटा, हेका हँडल कर म्हणटा. कोण असुर आसा पळय गजमुखासूर, ताका तूं वचून हँडल कर. आतां गजमुखासूर असुर आसता पळय तेजे कडेन खूब शक्ती आसता. म्हणजे तो तेजी आनी गणपतीचे झगडी चलता. म्हटल्यार तो कसोच हार मानिना.
गजमुखासूर. म्हणटकूच गणपती कितें करता, आपणा तो एक दांत मोडटा आनी तेजेर मारता काडून. आतां म्हाका खबर आसा, आमी खंयच्या आयकलां, आमी कोणीन मोडलेलो तेजो म्हणून परशुरामान मोडलेलो आसता एकदा दांत तेजो. ही आतां डिफरंट वर्जन. तर तेजे दांत मारता काडून सोडून तेजेर आपणा तो मोडटा. आनी आतां तो गजमुखासूर आसता पळय, ताका खूब सिद्धी प्राप्त केल्ल्यो आसता तेणी. तो काडटा धाकटुलो उंदीर जाता. उंदीर कितें जाता, उंदराचो स्वभाव कसो आसता, तो एका जाग्यार उरना, धांवता ह्या वाटेन त्या वाटेन धांवता. तो कोण धरूंक शकना ताका इजिली. म्हणटकूच तो उंदीर जाता. म्हणटकूच उंदीर जाता तो पळय, हो काडटा, गणपती कितें करता, तेजेर उडकी मारता आनी बसता तेजेर. गणपती त्या उंदराचेर बसता आनी ताका म्हणटा चिड्डीचा. तुका म्हणटा पळय, म्हणटा आपूण तुका ऑप्शन दिता, म्हणटा एक तर तूं मरपाक रेडी राव आपणा कडेन, आपूण आनी तुजेर फोर्स घाली जाल्यार तूं चिड्डतले मरतले. आनी दुसरो आपूण तुका एक ऑप्शन दिता, तूं जितो उरतले पूण तूं आपणाक वाहन म्हणून जाय, आपणाचें वाहन, आख्खें फुडलें जीवन तुजें आपणाचो एक वाहन म्हणून आपणाक सर्व करपाक जाय, आपणाची सेवा करपाक जाय. म्हणटकूच हो गजमुखासूर आसता पळय, तेजेर व्हडलो गणपती बसला म्हटल्यार ताका कांय त्रास जायना, ताका कम्फर्टेबल आसा तो. म्हणटकूच म्हणटा आपूण तुजो वाहन जाता, म्हणटा आपणाक म्हणटा भावना काय म्हणटा, आपूण तुजो वाहन जाता फुडलें फूल जीवन. आनी दुसरी स्टोरी अशी आसा, मूषक जे आसा पळय ते गंधर्व आसले पयल्या जल्मांत. गंधर्व आसले आनी तेंचें नांव आसलें क्रॉंच म्हणून नांव आसलें तेंचें. आनी तेंचेर एक श्राप आसलो, डिटेल वचना, श्राप आसलो. पण तो गणपतीची सेवा करपाक फुडें सरता आनी गणपतीच्या वाहन म्हणून आपूण वाहन जाता, तेजो घर वयता, शाप वयता तेज्या वयलो. म्हणटकूच मूषक जो आसा पळय तेजो स्वभाव कसो आसता, उंदीर आसता पळय तेजो स्वभाव कसो आसता, तेजो स्वभाव सांगपाचें म्हणजे चंचळ आसता. जसो आमचो स्वभाव चंचळ, आमकां एकी कडेन स्थिर मन लावपाक जायना. आमकां एक झप बसून करतले जाल्यार आमचें मन स्थिर उरना. आमचो मन थंय टीव्हीचेर मागीर भायर कोण आयला, आनी कितें वाचता, मोबायलाचेर कितें जालां, अशें आमचो चंचळ स्वभाव. आमचो स्थिर रावन आमकां जप करूंक शकना, आमी आयकूंक सुद्दां शकना स्थिर रावन. असो हो मुशकाचो स्वभाव. आनी गणपतीचो स्वभाव कसो आसता, गणपतीचो स्वभाव आसता आमची आध्यात्मीक जे कितें आसा पळय तितून सामको अग्रसर रावप आनी तितून फूल आपणें तन मन धन सगळें घालून आध्यात्मीक जीवन जगप, तेज्या भायर कांय ना. हो गणपतीचो स्वभाव. म्हणटकूच आमी गणपती कडसून कितें मागपाक जाय, आमकां तुजो स्वभाव आसा पळय तितलो थोडो तरी आशिर्वाद दी आनी तुजी थोडी कृपा दर आमचेर. आमचो स्वभाव मुशका सारको. आमी इवन भगवत कथा आयकतना आमचें मन भटकता. आमी उंदीर एका जाग्यार रावना, तो भोंवत आसा टक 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 करून, आमचें मन भटकता. आमकां भगवंता कडेन प्रार्थना कितें करपाक जाय, गणपती कडेन आमचो स्वभाव आसा पळय तो स्थिर कर, आमचें मन स्थिर कर तुजे भक्ती करपाक. आतां आमकां सगळ्यांक खबर आसा भगवद्गीता कोणी बरयल्या, व्यास मुनीन भगवद्गीता डिक्टेट केल्या, सांगल्या. बरयतना कोणी बरयल्या, गणपतीन बरयल्या. पूण सगळ्यांकडे भगवद्गीता आसा आमचे कडेन, सोबत सगळे सादर करतात. कितले लोक भगवद्गीता उक्ती करून वाचतात. त्या गणपतीन ज्याका आमी घरान हाडला आनी ताका पुजेक लायला पळय तेणी भगवद्गीता बरयल्या. आनी गणपतीन जें कितें बरयलां पळय ते फोटी केन्नाच आसना. तुवें ते फोटी मोडूंक वचूंक जायना, खंयचे चिंतूंक सुद्दां शकना तूं, कित्याक ती गणपतीन स्वता बरयल्या. व्यास मुनी आसा पळय तेणी डिक्टेशन केला, ताका सांगला ताका कितें बरयता आनी गणपतीन बरयल्या तें. म्हणटकूच ह्या गणपतीन भगवद्गीता बरयल्या, ती पासून आमी गणपती कडेन प्रार्थना करपाक जाय. तुवें हे बरयलां पळय ते आमच्या मनान आमकां सदमता पळय तशें इजी कर. म्हणजे आमी प्रयत्न करता वाचपाक, तूं ते आमकां मदत कर. जरी तर भगवंताची इच्छा आसा, गणपतीची इच्छा आसा जाल्यार तुका ती सगळी सजमूंकूय लागता. कित्याक ती बरयल्याच तेणी. ते भशेन आमी प्रार्थना करपाक जाय कोणा कडेन, गणपती कडेन. मागीर एक अशी कथा आसा, ही सामकी व्हेरी फेमस, ही कोणाक आनी आमकां सगळ्यांक खबरूय आसा ही कथा. खंयची, गणेशीक आमी पयले कित्याक पुजतात, सगळ्या देवतांच्या पयलीं भगवताक गणेशाक कित्याक पुजतात. चल कितें जालें आमचें कितें करपाचें घरान साजरो करपाचो उत्सव जावं कितें गाडी घेवपाची आसा जावं कितें करपाचें, आमी म्हणटा कितें चल गणपतीची पुजा करया, श्री गणेश करया म्हणटा. मागीर फुडल्या वेळार जातलें म्हणटा ऑटोमॅटीक गणपतीचे पयलीं आराधना करया, गणपतीचें नांव घेवया, गणपतीचे गणेश पुजा करया.
आमी कित्याक म्हणटात गणपतीक आमी तो तितले म्हत्व दिल्लें आसा, कित्याक तेजी पुजा अग्र स्टार्ट फर्स्ट तेजी पुजा, तेज्या फाटल्यान बाकीच्या देवाची कोणाची पुजा करता पळय ती. कित्याक लागून हे आमकां खबर आसपाक जाय. आमकां फक्त खबर आसा पुजा तेजी पयली करपाक जाय म्हणून. एकदां असो प्रसंग येता. हे आतां 33 कोटी देव आसा आमचे, तेंच्या भितर की पयलो आतां सगळे जाण म्हणटा आपूण इम्पॉर्टंट. सूर्यदेव म्हणटा आपूण नासतना तुमचें हांगा जिवनच चलचें ना, कांयच चलचें ना संवसारांत. वरुण देव म्हणटा आपण उदक घालिना जाल्यार कांयच टिकचें ना. सगळेच देव म्हणटा आपणाचें इम्पॉर्टन्स, आपूण जाय जाल्यार आसता जाल्यार सगळें जाता. म्हणटकूच लागीं तेंच्या भितर एक हें जाता की कॉम्पिटिशन जाता की आख्खी ह्यो संवसार आसा, आख्खो व्हडलो युनिवर्स बिश्तो आमचो पृथ्वीच न्हू, आख्खो युनिवर्स, तेका कोण फेरो मारून येता, 3 फेरे मारता पळय, तेका आमी म्हत्व दितले. पयली पुजा करपाक तेजी. म्हणटकूच आतां गणपती आसा पळय तो मोठे पोट आनी तेजें वाहन आसा तो मुशक धाकटलो उंदीर. तो मुशकाचेर बसोन येता मोठो खंय रावतलो आनी येदी व्हडली एरिया कंप्लीट करपाक जाय. आनी बाकीचे सगळे आसा देवता पळय, कोणा कडेन फरारी, कोणा कडेन आसा लॅम्बोर्गिनी, कोणा कडेन आसा फिएट, कोणा कडेन आसा सगळ्यो व्हडली हें आसा, कितें आसा वाहनां आसा. गणपती कडेन आसा मुशक, तो खंय म्हूण पावतलो गणपती. म्हणटकूच गणपती म्हणटा आसूं हार मानिना, आपूण म्हणटा आपूण प्रयत्न करता म्हणटा, कितलो जाता तितलो तरी कवर करता. म्हणटूच मुशकाचेर बसता आनी गणपती लागता, ते सगळे फुडें पावले धांवन बाकीचे देवता आसता ते. म्हणटूच वाटेक कितें जाता, हे आतां सगळें घडटा ते हांगा न्हू, पृथ्वीचेर न्हू, हे सामके स्पेसान, आउट स्पेस. म्हणटकूच वाटेक आसता कोण, नारद मुनी. हे सगळे देवता आसा पळय ते धांवतात, कित्याक तांकां धांवन कंप्लीट करपाक जाय न्हू. म्हणटकूच तेंच्यांनी नारद मुनीक पळयला, पूण तांकां ते भाव दिवंक ना. पूण गणपती जेन्ना नारद मुनीक पळयता, गणपती थारता. नारद मुनी म्हणजे कितें बेश्टो साधू बेश्टो हो न्हू, तो संन्यासी हो हे न्हू, तो म्हणून एक भगवान कृष्णाचो परम भक्त आनी ताका आशिर्वाद आसा. आनी नारद मुनीक सगळे लोक इग्नोर करून सगळे फुडें चालले, आपणाक पावपाक जाय रेस शिकपाक म्हणल्यार. पूण गणपती कितें करता, थारता, देंवता मुशका वयलो आनी नारद मुनीक पांयां पडटा, नारद मुनीचो आशिर्वाद घेता. आनी नारद मुनीचें कितें आसता, नारद मुनी तुका आशिर्वाद दिना, कोण ताका मेळोंक येयलो न्हू ताका आशिर्वाद दिना. नारद मुनी फक्त हरीची कथा सांगता, हरीची विष्णूची कृष्णाची कथा सांगता. आनी हें सगळ्यांक खबर आसा, जेन्ना नारद मेळटा पळय तेन्ना तो फक्त हरीची कथा सांगता आनी तो आनी कांय करिना. ते तुका आशिर्वाद बी कांय दिना, तो फक्त हरीची कथा सांगता. तेजी आशिर्वाद दिवपाची स्टायल कितें, हरीची कथा तूं तेजी आयकले, तेजे कडच्यान आयकले म्हणजे तुका तो आशिर्वाद. म्हणटकूच तो हरीची कथा सांगता गणपती, आनी गणपती बाबडो बसला आनी आयकता हरीची कथा. 1 वर सुमार कथाच सांगता तो. ते सगळे धांवन फाटीचे देवता सगळे फुडें पावले आनी कथा इतली मन लावन आयकता गणपती. नारद मुनी पासून खोशी जाता, पण ही गणपती सगळे सोडून गेले म्हणल्यार वरावला आनी कथा आयकता म्हणून. मागीर नारद मुनी सांगता ताका, आतां तुमी एक सांग आपणाक म्हणटा, कथा सांगून जालें, तुमी सगळे धांवतात कित्याक. तो म्हणटा धांवतात आमी कित्याक जाणा, आमची म्हणटा रेस लागल्या म्हणटा. आमकां म्हणटा प्रमुख कोणाक मान दिवपाचो, फर्स्ट मान कोणाक दिवपाचो पळय ते कॉम्पिटिशन चलना म्हणून आमी सगळे धांवतात. पूण आपूण म्हणटा आतां काय फायदो ना म्हणटा, आपूण हरशीं मुशकाचेर बसत काय धांवंक शकना चड, आनी आपूण आतां फाटीं उरलो, आतां कितें करूं जाय म्हणटा. तो नारद मुनी सांगता, आपूण तुका म्हणटा एक सिक्रेट सांगता म्हणटा. तो म्हणटा तूं सिक्रेट कितें करपाचो आसा आपणाक, आतां आपूण ऑलरेडी फाटीं उरलो म्हणटा, ते सगळे फुडें पावले, आतां सिक्रेट आयकून कितें करूं आपूण, आयक म्हणटा सिक्रेट कितें पळय तो. म्हणटकूच तो सांगता ताका, तुका सांगता पूण सिक्रेट सांगता म्हणटा, ह्या आख्ख्या युनिवर्साक तुका रावंड मार म्हटला म्हणून. ह्या युनिवर्स म्हणजे कितें, हो आख्खो युनिवर्स आसा पळय तो कितें, नारद मुनी ताका विचारता, गणपतीक विचारता, हो आख्खो युनिवर्स आसा पळय तो म्हणजे कितें. गणेश कितें म्हूण सांगता ताका श्लोक वयर आसा भगवद्गीतेंतलो 15.6 न तद बसयते सूर्यो न सशंको न पावक यद्गत्वा न विवर्तन्ते धाम परम मम. म्हणजे कितें, हे कृष्ण सांगला आपणाचो धाम आसा पळय तितून सूर्य ना, लायट ना, सूर्य ना म्हणजे उजवाड ना, सूर्याचो उजवाड ना, सूर्य ना आनी चंद्र ना, उजो ना.
आपणाच्या लोकांक हे सगळे ना, सूर्यय ना, चंद्रय ना आणि उजोय ना. म्हटल्यार आपणाचो लोक आसा पळय तो सदांच प्रज्वलीत आसता. म्हणटकूच आतां सांगपाचें म्हटल्यार कितें, आमकां कोणाक खबर ना वैकुंठाक कितें आसा पळय तें. म्हणटूच आमकां जर सांगलें थंय इतले करोडांनी हिरे आसा, इतले सूर्य आसा, 100 सूर्य आसा, आमकां तें खरें दिसचें ना. आमकां कळचें ना कितें म्हणटा पळय तें भगवान कितें म्हणटा. म्हणून भगवंतान आमकां खबर आसा सूर्य म्हणजे कितें तो, आमकां खबर आसा चंद्र म्हणजे कितें तो, आमकां खबर आसा उजो म्हणजे कितें तो. म्हणटूच भगवान सांगता कितें हें सगळें ना आपणाच्या हितून. आपणाच्या लोकांक हे ना तिनूय वस्तू. पूण तरी आसतना आपणाच्या लोकांक सगळो उजवाड आसा, खूब उजवाड आसा, जाय तितलो उजवाड आसा. हें बरयलां भगवद्गीतेन श्लोक 15.6. म्हणटूच सांगपाचें म्हटल्यार आपणाच्या भगवंत सांगता कितें आपणाच्या हितून कितें ना पळय तें, जें हांगासर जितलें म्हत्वाचें आसा पळय तें आपणाच्या लोकांक ना. म्हणटकूच हेच श्री गणेश आसा पळय ते परते करतात आनी नारद मुनीक सांगता. भगवद्गीतान भगवंतान कितें सांगलां आपणाच्या लोकांक ना पळय, गणेशजी सांगता आमच्या लोकांक सूर्य आसा, आमच्या लोकांक चंद्र आसा, आमच्या लोकांक उजो आसा. म्हणटकूच नारद मुनी कितें सांगता, हे म्हणटा सगळो आनी कांय न्हू म्हणटा, सूर्य चंद्र आनी उजो म्हटल्यार राम म्हणटा, राम आसा म्हणटा. आमच्या लोकांत राम आसा म्हणजे कितें, अर्थ कितें जातो. सूर्य चंद्र आसा आनी उजो आसा म्हणजे राम. आतां पळय उजो उज्याचे संस्कृत उतार कितें, कृष्णू कृष्णू कृष्णू. तितून कितें आर आसा, स आसा. मागीर सन सूर्य, सूर्याचे संस्कृत नांव कितें, उतार कितें, भानू. भानू म्हणजे सूर्य संस्कृत उतार. आनी चंद्र, चंद्राचे संस्कृत उतार कितें, हिमकरा. हिमकरा म्हणजे हितून तिनायनी कृष्णान आर आसा, कृष्णून आर आसा, भानून ए आसा आनी हिमकरण एम आसा. आतां तुमी देवनागरी स्टायलीनी वाचून गेले जाल्यार ती अक्षरां आसा हितून. म्हणटकूच तितून आसा कितें, राम. तो म्हणटा राम आसा हितून म्हणटा. म्हणटूच तूं काय करूं नाका म्हणटा, तूं फक्त म्हणटा राम उतार नांव आसा पळय, राम नांव तें भगवंतान सांगलां आपूण आपणाच्या नांवान भितर आसा म्हणून. आपणाक सोदूंक खंय वचपाची गरज ना. आपणाचें नांव आसा पळय थंय आपूण आसा, आपणाच्या नांवान आसा म्हणून. म्हणटूच गणपती कितें करता, रामाचें नांव देवनागरीक बरयता जमनीर आनी तेच्या भोंवतणी 3 फेरे काडटा. रामाच्या नांवा भोंवतणी 3 फेरे काडटा आनी वचून सांगता शिवजीक आनी सगळ्यांक. आपणें म्हणटा सगळ्या जगाचे सगळ्या हेजे रावंड मारले 3 म्हणटा. ते मागीर विचारता ताका कशें रावंड मारले, तूं म्हणटा दिसोकूच ना रावंड मारतना धांवताना. तो सांगता, तो मागीर तांकां हें एक्सप्लेनेशन दिता, हे जग म्हणजे कितें पळय तें, जग म्हणजे कितें. आनी ते आसा सगळें जग कोणान, रामाच्या भितर. आनी आपणें रामाचे प्रदक्षिणा काडली. ही आमी कथा आयकूंक नासली, आमी कथा आयकलेली सेपरेट. म्हटल्यार हे एका मध्यंतरान हे सगळें घडलेलें अशें बरयल्लें आसा. आमकां जी सगळें सारकें, सगळें सारकें, तें सारकें हें सारकें, पूण हें आमकां खबर ना कित्याक आमी शास्त्रां वाचूंक ना, इन डेप्थ स्टडी केल्ली ना. हें सारकें तें सारकें. म्हणटकूच खंय फटी अशें कांय ना, सगळें खरें. पूण हांव आतां फक्त कितें करता, तें रिपीट करचे पेक्षा आमकां थोडें कितें न्हय जें कितें आमी आयकोंक ना, कमी लोकांक खबर आसा. हे जे कोण शास्त्र वाचतात हे सगळे भागवत हितून बरयल्लें आसता, ग्रंथांचेर बरयल्लें आसा. आतां तुमकां सांगलें खंयचो ग्रंथ तो, ब्रह्मविवर्त पुराण ना, ब्रह्मविवर्त पुराण, ब्रह्मविवर्त पुराण. ब्रह्मविवर्त पुराणांत हे सगळें बरयल्लें आसा. ब्रह्मविवर्त पुराण कोण वाचूंक वयता, कोणाक नांव तरी कोणाक खबर आसा. म्हाका आतां हेजे नोट्स काडटा पूण म्हाका खबर, ब्रह्मा ब्रह्मा हय ब्रह्मानूच सांगला कृष्ण हो सगळ्यांत व्हडलो देव म्हणून. हे ब्रह्मा, हे रेफरन्स सगळे ब्रह्माचे. म्हणटकूच हांव रेफरन्स आसा म्हणून खरें म्हणल्यार म्हाका ते सदमाळ जालें. हांव तकली घुंवली म्हाजी, नोट्सूच काडटा म्हटल्यार. मागीर हांवें खूब रिसर्च केलो मागीर म्हटलें आसूं पळोवया म्हटलें कितें जाता तें, सांगपाचें काम करया फुडें. तुमकां रेफरन्स जाय जाल्यार रेफरन्स दिता हांव. आतां सांगपाचें म्हटल्यार प्रभुजी न्हू आमचो प्रोग्राम चालू आसा पणजे.
जर्नी ऑफ सेल्फ डिस्कवरी पण तो हिंदीन आसतलो पणजे आल्फ्रंटाजान हो आमचो प्रोग्राम वर्साक 2-4 तरी प्रोग्राम आसता ते हितून तुका हो एक तुवें कोर्स तूं कितलोय गड्डो आसूं तुका कांयच खबर ना देवाचें हो तर तुवें 5 दिसांचो कोर्स अटेंड करशी न्हू तूं सामको असो जाता 2 दिसांनी आपूण खंय आसलो इतल्या वर्सांक काय म्हणटा बरे मनीस खंयचे इतले ते सादे केल्ले आसा ते कितें आतां फक्त मनशाची इच्छा आसपाक जाय भगवंताची जाणा जावपाक तुजी फक्त इच्छा जावपाक जाय फुडलें सगळें भगवान करता तुजी वाट सगळें म्हणटकूच अशें आसा रामाचें नांव काडटा रामाच्या भोंवतणी प्रदक्षिणा काडटा आनी म्हणटा आपणें सगळ्या संवसाराक आपण जे सगळ्या ब्रह्मांडाक भोंवपाचें आसता रावंड मारपाचें आसता ते आपल्याक जालें आता गणपतीक आमी सगळ्यांक हुशार म्हणटात कित्याक तो आपणाचे बाकीचे देव आसता ते धांवता पूण तो तकलेन कितें करूंक जाय पळय ते करता ते कितें करता तो गुरू कडेन समर्पण करता गुरू कोणाक सांगा कोण गुरू हांगा नारद मुनी कडेन तो सरेंडर करता नारद मुनीन खूब जाणांक भगवंताची प्राप्ती जावपाक जाय म्हणून प्रल्हाद महाराज बी असे खूब जाण आसा तांकां नारद मुनी तांकां वाट दाखयता मागीर रत्नाकर आसता पळय तो वाल्मिकी ऋषी जाता तांकां सगळ्यांक नारद इज अ गुरू तो तुका वाट दाखयता कशें वचपाचें फुडें पळय तें पूण लोकांचो एप्रोच आसता पळय तो सारको रॉंग आसता तेंचे तकलेन रॉंग आसता चितले कळीचो नारद आनी हें तें म्हणटा पूण नारद गुरू तो तुका सारकीच वाट दाखयता कशी फुडें सरपाक जाय पळय तो म्हणटकूच गणेश कितें करता नारद मुनी ताका जशें सांगता पळय ते भाशेन तो वागता अशें कृष्ण कितें आसा जे आपणाची कथा आयकपाक रेफरन्स दिता सगळें सोडून बाबा आपणाक एक व्हडली पदवी मेळपाची आसली आपूण फुडें धांवलो फर्स्ट येयलो जाल्यार आपणाक पयली पुजा आपणाची जावची आसली पूण ते सोडलेलें न्ही गणपतीन आनी तो भगवत कथा आयकपाक बसलो भगवत कथा कोण सांगता नारद मुनी भगवत कथा आयकपाक बसलो तो म्हणजे भगवान जे आपली कथा आयकपाक बसता सगळ्यांक सुबेस्ट रेफरन्स टायम काडून आपणाक दिता भौतीक जगांसून सगळें सोडून आपणाक टायम दिता आपणाचें आयकपाक म्हणून भगवंतूय तेका त्या पासून रेसिप्रोकेट करता रेसिप्रोकेट म्हणजे तेका उत्तर दिता आपणाची दया दाखयता तेजेर म्हणटकूच आमी हेजे पासून गणपती कडच्यान कितें शिकूंक शकता हे इम्पॉर्टंट आख्खी सगळी आमी आतां प्रवचन ऐकले पूण गणपती उत्तर कडच्यान आमच्यान कितें शिकपाक जाता गणपती कडेन दिवपाक आमकां खूब आसा पूण आमची कॅपेसिटी ना गणपती कडेन मागपाक कित्याक आमकां जितलें चिंतून सुद्दां येना कितें मागपाचें गणपती कडेन पळयता आमी फक्त हे भौतीक जिवनान सारके गुल जाल्ले आसा आमी फक्त आमचे हेल्थ वेल्थ आनी फॅमिली हितूनच आसा म्हणटकूच आमी फक्त तर गणपती कडेन इतलेंच मागात न्हू की भगवान आमकां स्थिर कर तूं जसो स्थिर बसलेलो आसता पळय तसो आमकां स्थिर कर भक्ती करपाक भगवंताची भक्ती करपाक तूं स्थिर कर आनी आमकां शक्ती दी भगवंताची भक्ती करपाक प्रार्थना करपाक भगवंताच्या नांवाचो जप करपाक स्थिर कर आनी आमकां शक्ती दी इतलेंच तर तूं भगवंताचे कडच्यान मागची कृष्णाची भक्ती मागची तूं रामाची भक्ती मागची तुका भगवान एनी टायम दिवपाक रेडी आसा पूण आमची लोक कितें आसा आमी क्षणीक भर सूख मेळटा आमकां पळय ते वस्तू मागता आमकां गाडी जाय नवी गाडी जाय पूण ती गाडी आसता कितें क्षणीक भर सूख मेळटा 4 दीस 8 दीस तुका मजा दिसता 1 वर आसता म्हणसर ती मागीर गाडी आउटडेटेड तूं मागीर ती वताकूच आसता मागीर ती मागीर तुका ती भितर बसून हाडून दवरून दिसना मागीर तुका आनी कितें जाय आसता म्हणटकूच हे सगळे मेटेरियलिस्टीक भौतीक वस्तू मागतात आमी पूण आमी खरें कितें मागपाक जाय आनी भगवान सदांच रेडी आसता ते दिवपाक आमकां ती आमी मागना म्हणटकूच आमी भगवंता कडेन प्रार्थना करपाक जाय आपणाक भगवत धामान येवपाक वचपाक मार्ग मोकळो कर म्हाका तुमची भक्ती जाय आनी तुमची भक्ती करीत हांव जाल्यार म्हाका तुमी भगवत धामान घेतले कित्याक ताका घेवचेच पडटले कित्याक तुमी भगवंताच्या नांवाचो जप करशात जाल्यार तांकां ते प्रमाणे रेसिप्रोकेट करचें पडटा तांकां तूं तर तेजें नांवूच केन्ना घेयना जीवनभर बाकीचे सगळे करताय सगळ्याक भोंवताय तूं सगळ्यो कथा आयकताय कितें करता पूण भगवंताचें नांव घेयनाय तूं जिबेचेर तुका जीव दिल्ली आसा देवान आपणाचें नांव घे जिबेचेर तूं नांव घेयनाय जाल्यार कितें फायदो म्हणटकूच आमी भगवंता कडेन फक्त भक्ती मागपाक जाय कित्याक आमी सगळें पळयलें जिवनांत सूख खंयच ना हे सगळे क्षणीक भर सूख सगळे गाडयो घोडे बंगले ते कोण सुखी आसा
गिरेस्तातलो ग्रेस मनीस सुखी ना, आणि कोण सामको गरीबातलो गरीब आसा पळय ते सुखी आसा. आयचे म्हणटा जेवण जालें, पोट भरलें, न्हिदलें, फाल्यांचें देव पळयतलो म्हणटा, फाल्यां देवाचें सोडटा. हे मनीस खूब सुखी आसता. पूण पयशेवाले लोक आसता पळय तांकां सूख ना, तांकां टॅबलेटां खावन न्हिदचें पडटा. थोड्यांक सवय बी आल्या बगर जेम पडना. पयशे खूब आसा पूण सूख ना. पूण गरीब आसता पळय ते फुटपाथेर न्हिदता पळय तांकां 2 मिनटांनी जेम पडटा. तांकां टॅबलेटाय घेवपाची ना आनी कांय ना, कित्याक फाल्यांचें टेन्शन ना. ते म्हणटा भगवान पळयतलो फाल्यां कितें जालें. पूण आमी फक्त भगवंता कडेन प्रार्थना करपाक जाय. श्री गणपती कडेन प्रार्थना करपाक जाय की आमकां भगवंताची भक्ती करपाक मदत कर. ही भगवंता आमी मेन प्रार्थना करपाक जाय. कित्याक एकदां तर आमकां भगवंताची कृपा जाली आमचेर जाल्यार आमकां आनी कांयच नाका संवसारांत. हें फायनल. आनी कितें आसा विचारपाचें? ह्या हांव तुमकां सगळें सांगता ते रेफरन्स. तुमकां जाय जाल्यार रेफरन्स दिता हांव. ना तशें काय आमी हे भगवत गीतेचेरूच बरयला. तुमकां रेफरन्स दिले भगवत गीतेचे वयले जाय. गणपती बाप्पा मोरया. श्रीला प्रभुपाद की जय. हरे कृष्ण. श्री लक्ष्मी नारायण की जय. हरि हरि. जय प्रेमानंदे.